Psalm chapter 27 verse 10. आवय बापय म्हाका सांतीत जाल्यारी सर्वेस पोर म्हाका वेंगेन घेतलो. Psalm chapter 91 verse 14. तो मुजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. मुझे नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 121 verse 2. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm chapter 121 verse 6. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. Isaiah chapter 46 verse 4. तुमच्या म्हातारे प्रायेपर्यंत हांव तसोच उरतलो. तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां ववयतलो. जशें हांवें येदोळ केलां तशें फुडेंय हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. Isaiah chapter 55 verse 8. मुजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्हय, मुजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. Isaiah chapter 55 verse 9. जितले मळब पृथ्वेतान वयर आसा तितलो मुजो वाटो तुमच्या वाटां वयर आसात आनी मुजी चिन्नां तुमच्या चिन्नां वयर. Psalm chapter 142. व्हडल्या ताळान हांव सरेस्परा उलो मारतां. व्हडल्या ताळान हांव सरेस्परा लागीं विनंती करतां. मुजो विळाप ताचे मुखार उमटिता. मुजे कश्ट ताचे मुखार उक्ते करता. मुजे भितर मुजो जीव विरोन गेला तरी मुजी वाट तूं जाणाय. हांव चलतां त्या रस्त्यार तांणी म्हाका पास मांडला. उजव्याक हांव नदर घालतां आनी पळयतां पूण म्हाका वळखतलो कोणूच ना. आसरो म्हाका ना जाला म्हज्या जिवाचो कोणूच पडोवन वचोंक ना. सरेस्परा तुका हांव उलो मारतां. तुका सांगतां तूं म्हजो आसरो. जियेतेलेच्या देशांत तूंच म्हजें दायज. म्हज्या उल्याक कान दी कित्याक हांव दुबळो आनी दळदिरो. म्हाका दगदितेल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक म्हजे प्राज ते चड बलिश्ट आसात. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय.